Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Psalm chapter 107 verse 16. काशाचे दरवटे ताणें मोडून उडयले, लोंकडाच्या आडंब्याचे ताणें कुडके केले. Psalm chapter 18 verse 29. तुज्या आदारान फौजेचेर हांव पडटा, म्हज्या देवाच्या कुमकेन खंयचोय पागर हांव सोडान. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Second Corinthian chapter 10 verse 4. आमची झुजाची हातेरां रक्तामासाची न्हय, बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकतात तसली सगळी वितर्कां आमी नाश करून उडयता. Psalm chapter 27 verse 11. तरेस्परा तुजी वाट म्हाका दाखय, म्हज्या दुस्मानाक म्हाका लागून सारक्या मार्गान म्हाका चलय. Psalm chapter 115 verse 11. सरेस्परा भियोवन चलतल्यानो सरेस्पराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांची डाल. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सरेस्परा म्हजी डाल, तूंच म्हजें वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता. Psalm chapter 46 verse 11. दळबरसो सरेस्पोर आमचे सोबे आसा, जाकोबसो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरस्पर आपल्या परतेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या बगार सासणीक जिवीत मेळच्या. Psalm chapter 31 verse 16. तुज्या सेवकाचेर तुजें मुखामळ परजळू, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 37 verse 4. सरेस्परातय तुजो संतोश सोद, तुजें काळीज अतिरेकता तें तो तुका दितलो. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Isaiah chapter 45 verse 3. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो, हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय.